पूण हें पिक्चर पयले उपरांत तुमकां थोड्यांक तरी मातशें तरी दुबाव पडलो आसतलो की आमचीं भुरगीं आपल्याच गोंयांत दुसऱ्याची गुलाम जावपाची आसा. आनी ही परिस्थिती गोंयकारांचेर येवपाची आसा. ती गोंयकार आळशी हो गोंयकारांक आपलें गोंय सांबाळपाक कापोसतात ना अशें म्हणून न्हय. नो, द रियल प्रॉब्लम is not about our ability. The real problem is we are being kept in the dark. आनी आमकां जे भाशेन काळखांत दवरून पिशांत काडल्यात तशेंच फाल्यां आमच्या भुरग्यांकूय काळोखांत दवरून पिशांत काडचे न्हय म्हूण हें चिंतून आयज आमी त्या काळोखाचेर उजवाड घालपाचो प्रयत्न करतले. एज गोंयचे फुडले पिळगे खातीर 2019सून आमी जें गोंयकारांचेर ऑब्जर्वेशन करता ते प्रमाणे गोंयकारांक एंटरटेनमेंट खूब आवडटा, पॉलिटिक्सूय आवडटा आनी हातूंत गोंयकारांक बिजी दवरून दुसरे वाटेन डेव्हलपमेंटाच्या नांवान गोंयचें डिस्ट्रक्शन, पॉल्युटेड एअर, पॉल्युटेड वॉटर, पॉल्युटेड रिवर्स आनी गोंयची जमीन पीस बाय पीस काबार करून त्या गोंयकारांची आयडेंटिटी कंप्लिटली वायप आवट करूंक सोदता. गोवा इज ऑन द ब्रिंक ऑफ एक्सटिंक्शन. तरूय आसतना जरी तर आमी गोंयकार ह्या निमण्या वेळार तरी विथ कम्युनिटी स्पिरीट एकठांय आयले जाल्यार नॉट ओन्ली कॅन बी सर्वायव, we can thrive together stronger and brighter than ever before. ही कॅपेसिटी आनी कॅपेबिलिटी गोंयकारांक आसा हेंवूय आयज आमी तुमच्या मुखार दवरतले. पयलीं एक शिटकावणी, दीस इज नॉट एंटरटेनमेंट, दीस इज अबाउट आवर सर्वायवल. तर सद्याक गोंयची परिस्थिती खंय पावल्या हाचेर एक नदर मारूया. एक आवय घोव मेल्या उपरांत भुरग्यांक पोसप आनी घराबय सांबाळप हो सगलो भार एके आवयचेरूच पडटा. तसली आवय सदांचेच भाशेन तिणें आपलो दिसवडो सुरू केलो, पूण सपनाक पासून चिंतूंक ना म्हणटा तशें तिचेर मरण आयलें. नो, नॉट एक्सिडेंट. वॉच, फील, रिमेंबर. जरी तर हे भायले दुर्वांकार आयजूच गोंयकारांचो असो अदमास करूंक लागले जाल्यार फाल्यां कितें? पूण हें दुसऱ्यांक जालां, म्हाका कित्याक पडलो? पूण गोंयांत जें जंगल राज चलता त्या प्रमाणे जें कितें मारियाक घडलां तें फाल्यां आमकां कोणाकूय घडोवंक शकता. पूण थोडे आमचे नेणार गोंयकार मातशे हातीक थोडे पयशे जाल्यार वा मातशे पॉलिटिकल वळूक आसल्यार आमकां बरें दिसता आसतलें की वी आर सेफ. वी आनीक एक जंगल राज हाचें एग्जाम्पल घेवया. डॉक्टर विली हो 3 फावटी गोंयचो चीफ मिनिस्टर जाल्लो, पूण आयज ताची धूव ऑथॉरिटीक पांय पडटा, पंचायतीक पांय पडटा, MLAकूय पांय पडटा, पूण कोण कान हालयना. तिची परिस्थिती आयकुया. Can you watch all these answers? Water has been tested, some location tested, and vacuum has come back with equal back. Now bring the answers to the MLA, to the local bodies, and from them to from the MLA.
ऑथॉरिटीज, पंचायत, MLA कोण कान हालयना. गरीब आसूं गिरेस्त आसूं, नो वन इज सेफ एनीमोर. What is happening to Goa? We are not just losing lives, we are losing trust, dignity and the very soul of Goa. आणि आतां ते गोंयकारांच्या घरां भितर घुसून गोंयकारांक तांचेच न्हिदपाचेर, बेडीचेर, फाटीचेर बांदून घालून चोरयो आनी किरम्यो जावपाक लागल्यात. दोनापावला, धेंपे फॅमिली, वास्को, डॉक्टर फॅमिली, डॉक्टर फॅमिली, सालिगांव, डबल मर्डर. अँड रिमेंबर, हेमी कोणें सपनाक पासून चिंतूंक ना की असले अपघातांच्या घरां भितर घुसून तांकां अशें साफर जावचें पडटलें म्हणून. तर आजुनूय दुसऱ्यांक जालां. म्हाका कित्याक पडना, येयलो ना देंवचार, कळ्ळो ना संवसार. आमच्या जाणटेल्यांनी ओपिनियन पोला टायमार गोंयची आयडेंटिटी राखून दवरलेली, त्यो असले दीस बरोवपाक न्हय. आनी जरी तर आयजूच इतलें जाल्यार फाल्यां घेतलें. आनी जरी तर आमी सदांचेच भाशेन दुसरें करतले म्हूण रावले जाल्यार सेजानीच्या बोरमोशान रांदीत दवरलेलें तें आदोन करपोन गेलोलें म्हणटात. तशी गोश्ट गोंयकारांची जातली आनी ताचो परिणाम फाल्यां आमच्या भुरग्यांक भोगचो पडटलो. तर गोंयकारां खातीर कितेंय उपाय आसा काय? एक पावट व्हडलीं जेन्ना प्रॉब्लमां आसतात तांकां सिंपल सोल्युशन आसता. इफ वी पे क्लोज अटेन्शन टू द प्रॉब्लम इटसेल्फ. आनी गोंयची सोल्युशनां दिल्ली वा बॉम्बे ना. गोंयची सोल्युशनां आमच्या गोंयच्या गांवांनी. आवर वोट्स, आवर वॉयसीस आनी चड करून आमच्या गोंयकारांचो एकवट. पूण थोडे आमचे गोंयकार कुल्ल्या भाशेन आपल्याच्यान कांय करूंक जायना तें जायना, दुसऱ्यांनी केल्लें पळोवपाक जायना. अँड दीस स्क्रॅप मेंटलिटी इज एक्झॅक्टली वॉट कॉर्पोरेट इज रिलायींग ऑन. गोंयकारां मदें डिस्ट्रॅक्शन करप म्हणजे कॉर्पोरेट्स गेट वॉट दे वॉन्ट. सो कॉर्पोरेटांक कितें जाय? तांकां आमची गोंयची जमीन जाय. तांकां आमकां गोंयकारांक कंट्रोलान दवरलेलें जाय. बाब नाशान सांगलां त्या प्रमाणे लास्ट इयर हे सानबर्न फेस्टिवल ते सावथ गोवाक हाडूंक सोदताले. तेन्ना आमी आवाज उठयल्लो. तेन्ना आमचो आवाज बंद करपाक 100 crores डेफेमेशन केस आमचेर फायल केल्ली. पूण आमी ती सावथ गोवाक हाडूंक दिवंक ना. आमी म्हणचे कोण? वी डोंट हॅव एनी इंडिविज्युअल हिरो. आमचे 18 जाण गोंयकार 83 पंचायतींत विजीट करून पंचायतींक आमचे सानबर्न नाका म्हूण रेजोल्युशन घेवपाक रिक्वेस्ट केल्लो. ते 83 पंचायतींतले 69 पंचायत तेमी रेजोल्युशन घेतलें. अँड वार्का वॉज वन ऑफ देम. आनी हे जे 18 गोंयकार 83 पंचायतींत गेल्ले तातूंतलो एकलोय गोंयकार फाल्यां इलेक्शनाक बसपाक जाय म्हूण हो बी तेणी हिडन अजेंडा वचोंक ना. आनी हे 69 पंचायतींनी जें रेजोल्युशन घेतलें ते एकूय पंचायतीक कांय पर्सनल इंट्रस्ट आसूंक ना. दीस इज कम्युनिटी स्पिरीट. आतां आमी समजून घेवपाक जाय हे जे सानबर्न ऑर्गनायझर आसात ते कित्याक तेंची फेस्टिवलां करतात. तांकां आमचीं भुरगीं ड्रग्स एडिक्ट जावन तांचो फुडार पिड्यार जाल्यार तांकां पडोवन गेल्लें ना. तांकां फक्त तांच्या पयशांचें पडोवन गेलां. गोंयचें कितेंय जावं. अँड रिमेंबर, दीज आर द सेम बिजनस पीपल फंड पॉलिटिकल पार्टीज. आनी आमी मागीर तांच्यो गोड गोड काणयो आयकून एज अ वोटर्स swallow the pill. Not because we are corrupt, because we are kept in the dark. चडशे आमचे गोंयकार आशेचे म्हूण पयशे घेवन मोतां मारिनात. ते आमच्या नेणारपणाचो फायदो काडटात. बिकॉज इग्नोरन्स इज द मोस्ट प्रॉफिटेबल डिजीज ऑफ ऑल. बट द क्युअर इज फ्री.
इट जस्ट स्टार्ट्स विथ ओपनिंग आवर आयज. आनी आतां आमचे दोळे उक्ते करपाक एक सादें एग्जाम्पल घेवन काळोखाचेर उजवाड घालपाचो प्रयत्न करुया. नाव इमॅजीन आय एम चीफ जस्टीस ऑफ इंडिया आनी दुसरो एक आमचो गोंयचो गरीब शेतकार. नाव द सोसायटी टेल्स अस द चीफ जस्टीस इज मोर इंटेलिजंट दॅन द गरीब शेतकार. 16 judges, including former Chief Justice of India, refused to hear the case of this IFS officer in Uttarakhand. He exposed the illegal encroachments in Mussoorie, unauthorized construction inside corporate Tiger Reserve, and a multi-crore scam in Pittur, where Chaturvedi finally approached the courts for justice. 15 judges recused themselves from hearing his case. Now I will repeat. It is the society tells us that Chief Justice is more intelligent than the Garib Shatkar. But is that really true? Real courage is not just shouting slogans. Real courage is saying the truth and speaking the truth to each other. जोरी तर हांव चीफ जस्टीस जालां जाल्यार म्हाका ल्हान आसतना जें वातावरण मेवलां, एनवायरमेंट, हांव ल्हान आसतना जें म्हाका म्हारगेलें शिकोवप मेवलां, हांव ल्हान आसतना जो म्हाका सपोर्ट मेवला तो त्या गरीब शेतकाऱ्याक मेळोंक ना. एंड दीस इज नॉट अबाउट इंटेलिजन्स, दीस इज अबाउट ऑपॉर्च्युनिटीज. एंड दीस इज द रियालिटी, a brutal reality of inequality, गरीबसाण. आनी जरी तर आमकां गोंयची गरीबसाण काबार केल्ली जाय जाल्यार इलेक्शना टायमार मतांक लागून नेणार गोंयकारांक इल्लिगल आसा तें लिगल करूंक जाता म्हूण पिशान काडून न्हय. जरी तर आमकां गोंयची गरीबसाण काबार केल्ली जाय जाल्यार वी नीड टू अपलिफ्ट ईच अदर वीथ कम्युनिटी स्पिरीट, लायक सिंगापूर did. उडक्यास करता 1965 वर्साक पासून सिंगापुरांत तो लोक जेवणाक पातीशेर जाताले. पूण आयज सिंगापूर खंय पावला तें पळय. हाव did they do it? One of the strong example is they invested heavily in human capital. आनी जरी तर आमकां गोंयची गरीबसाण काबार केल्ली जाय जाल्यार वी मस्ट स्टॉप द सायकल ऑफ इनइक्वॉलिटी. फक्त आमच्या भुरग्यांच्याच फुडारा खातीर न्हय, बट टू सेव द व्हेरी सोल ऑफ गोवा, टू सेव द आयडेंटिटी ऑफ गोवा. तर ही गोंयची आयडेंटिटी कोण राखतलो? दिल्लीवाले गोंयकारांक आपोसतात ना? As I said, the problem is not about our ability. The real problem is we are kept in the dark. आमच्याच मदें थोडे देंवचार भोंवतात आंज्याचें रूप घालून, आपुणूच शाणें म्हूण सजमोवपी, आनी तातूंत भितर आमचे थोडे नेणार गोंयकार. न्यूज पेपर सांगता त्या प्रमाणे. तर न्यूज पेपर कितें सांगता? We are responsible for the current state of Goa. If everyone is preoccupied with being a hero, who is left to care for the land? आता हे न्यूज पेपर सांगता तें खरें काय? If everyone is preoccupied with being a hero. पूण जरी तर गोंयकार चतूर रावत जाल्यार they cannot fool all of us all the time. And now, first time in human history, something very amazing is happening. Yes, artificial intelligence, which makes it harder to hide the truth. Artificial intelligence सांगता त्या प्रमाणे each of you possesses unique abilities, often shaped by your environment and resources available to you. तुमकां दर एकल्याक तरे तरेचे गूण आसात. तूं शेतकार जाल्यार तुका जमणीची नॉलेज आसता,
तूं आदोगाद जाल्यार कायद्याची, तूं नुस्तेकार जाल्यार तुका दर्याची नॉलेज आसता, दोतोर जाल्यार भलायकेची, आनी जरी तो शेतकार ना जाल्यार दोतोराक जेवण खंयचें. म्हणजे आमकां सगल्यांक एकामेकाची गरज आसता. म्हणजे नो सिंगल वन ऑफ अस इज स्मार्टर दॅन ऑल ऑफ अस टुगेदर. आय विल रिपीट. No single one of us is smarter than all of us together. So don't expect any hero to save Goa. You are the real hero. You are the one Goa is waiting for. तुजें शिकप कितलेंय आसूं, तूं खंयचीय भासूय उलोव, हाचेर आनी थोड्याच वेळान प्लीज ट्राय टू अंडरस्टँड. आयज तुमी हांगा कित्याक आयल्यात? पयर बाब फेद्रिनान उलो मारलो तेन्ना पेंजी, म्हापसा, मारगांव गोंयकार कित्याक आयले? कार्निवाल हो शिगमो आसा म्हण येवंक ना, कोण फुकट सोरो, चिकन हो पयशे वांटतले म्हण येवंक ना. तर कित्याक येयले? बिकॉज यू आर डिफरंट फ्रॉम द क्रावड मेंटलिटी. तुमकां खंय तरी कोणशाक तरी तुमच्या भुरग्यांचो हो गोंयचे फुडले पिळगेचो हुस्को आसा. एंड रिमेंबर, तुमच्याच सारक्या गोंयकारांनी ओपिनियन पोला टायमार गोंयची आयडेंटिटी राखून दवरलेली. हावेवर ड्युरींग ओपिनियन पोल वी से वी सेव गोवा. डीड वी अपलिफ्ट ईच अदर आफ्टरवर्ड्स? Goa is one of the richest state in India as far as per capita income is concerned. तर अजूनही गोंयांत बरीच साडी कित्याक? What kind of victory was that? हाचेर आमी हाचो ताचो गुन्यांव करप म्हाका जाल्यार सारकें दिसना. इन्स्टेड आमी सगल्यांनी हाचेर रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसा. Let's assume it was our ignorance. True community spirit means equal opportunity to every Goinkar and not select few. This time, we must see that no Goinkar is left behind. If we stand together, we grow together. Provided we come together with the spirit of कम्युनिटी. तर हो गोंयच्या स्पिरीट ऑफ कम्युनिटी म्हणजे कितें? आयचेंच एक एग्जाम्पल घेवया. आमी ही वारक्यांक मिटींग घेवपाक अरावंड आय थिंक इन डिसेंबर म्हयन्याक घेवपाक सोदताले, पूण कांय कारणाक लागून ती मिटींग घेवपाक जावंक ना. ह्या म्हयन्याच्या फर्स्ट वीक, जानेराच्या फर्स्ट विकाक आमचो एकलो टीम मेंबर बाब कार्मो ताणें एक सिंपल वॉट्सॅप मॅसेज धाडली बाय लोहिजा की आमी एक वारकाक मिटींग घेवपाक सोदतात एंड वी नीड युअर हेल्प. शी रिप्लायड, एनीथींग फॉर गोवा. दीस इज गोंयकारपण. आनी उपरांत आमी बाय लुइजा एंड बाब सोलोन ताका मेवले एंड हियर वी आर. आनी आयज तुमी हांगा आयल्यात. दीस इज एक्चुली वॉट एवर लुइजा एंड सोलोन आमची आज मिटींग जाल्या, ते मिटिंगेचेर तांकां पर्सनल कांय फायदो ना. आमकां दिसता ते प्रमाणे दीस इज लायक एक गोंयकार हेल्पींग अदर गोंयकार विदाउट एक्सपेक्टींग एनीथींग इन रिटर्न. एंड दीस इज प्युअर गोंयकारपण. आयज तुमी हांगा आयल्या. बाब संदेश इतलो पयसून आयला, बाब सिरील आयला, बाब ताजे बरोबर फ्रेंड येयले, आमचो सेबी येयला वास्कोसून, आमचे नाविलकार येयल्या. म्हाका दिसता त्या प्रमाणे आमकां कोणाकूच हांगा पर्सनल कांय फायदो ना. दीस इज एन एग्जाम्पल ऑफ कम्युनिटी स्पिरीट वीच सॅक्रिफायस. एंड रिमेंबर, वी आर नॉट हियर टू फायट अगेन्स्ट एनी पॉलिटिकल पार्टी. इन फॅक्ट वी एप्रोच ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज. आमकां दिसता त्या प्रमाणे गोंयच्यो ज्यो सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टीज आसात ते पॉलिटीक पार्टींत बरे गोंयकार आसात आनी ना बरे गोंयकार आसात. आनी जे कोण बरे गोंयकार आसात ओपन मायंडेड, दे सपोर्ट अस एंड वी सपोर्ट देम बॅक. गिव रिस्पेक्ट, टेक रिस्पेक्ट, रायट? आनी आतां कम्युनिटी स्पिरीट
हाचें एक एग्जाम्पल घेता जाल्यार आय एम द प्रेजिडेंट ऑफ दीस NGO. समजुया हांवूय वार्काचो आनी बाय लुईजाय वार्काचे. आनी जरी तर फाल्यां एक वार्क्यान कसलेंय इलेक्शन आसा जाल्यार इलेक्शनाक बसपाक हू गेट्स द फर्स्ट चान्स? इज इट अबाउट द टायटल or is it about something else? First, we need to understand the goal, right? What is the goal? To become rich and famous, name, fame, or community spirit. हें सोंपें जावपाक समजुया वारकेंच्या गांवांत एक नुस्त्या मारपाचें जाळ आसा. कम्युनिटी नेट, नॉट इंडिविज्युअल ओनर. गांवचे सांजेचे नुस्त्या धरपाक वयतात आनी नुस्तें धरून हाडले उपरांत ते गांवच्या लोकांक वांट्टात आनी गांवच्या लोकांचें जेवण जाता. पूण आयज परिस्थिती अशी की तें जाळ सारकें पिजलां. म्हणजे नुस्तें कसो मेळपाक ना, म्हणजे गांवच्या लोकांक नुस्तें मेळपाक ना. हे परिस्थितींत हांव फुडें सरतां आनी तें जाळ शिंवपाक सुरू करता. उपरांत बाय लुईजा येता आनी तें जाळ शिंवपाचें कंप्लीट करता. म्हणजे जाळ इज रेडी, नुस्तें कसो मेळटलें, गांवच्या लोकांक नुस्तें मेळटलें. एंड दीस इज द गोल, रायट? तें हांवें केलें ऑर लुईजान केलें? वॉट इज द डिफरन्स? एंड एज प्रेजिडेंट माय फर्स्ट जॉब इज नॉट टू क्लेम क्रेडिट. माय फर्स्ट जॉब इज टू आयडेंटिफाय कम्युनिटी स्पिरीट एंड सपोर्ट लुईजा. जरी तर हांवूच शाणो म्हणलो जाल्यार म्हज्या भितर आनी आमचे जे ऑपॉर्च्युनिस्ट आसात तांचे भितर डिफरन्स कितें? एंड रिमेंबर, वेन वी अपलिफ्ट ईच अदर वी ऑल शायन ब्रायटर. आतां दुसरो एकलो वारकेकार येता आनी तो 2 मिटिंगे ऑर्गनायज करता वीथ सेम कम्युनिटी स्पिरीट. आतां कितें? बाय लुईजाक एक्सप्लेन करपाचें, सी यू डीड युअर जॉब, बट ही वेंट लिटल फर्दर. आमी ताका सपोर्ट करूया. आतां तिसरो वारकेकार येता आनी तो 2 न्हय 5 मिटिंग्यो ऑर्गनायज करता, बट वीथ कॉर्पोरेट बॅकींग. तो चिकन, सोरो, बिरयानी सगळें वांटून खडेगान मिटिंग्यो ऑर्गनायज करता. पूण निवडून येयले उपरांत तो आपणें इन्वेस्टमेंट केल्लो म्हणटलो. आतां पयशे भरपाचो टायम. वाय नॉट? And this is what most politicians do, right? And remember, it is the corporate who fund these political parties. आनी जरी तर आमी बीन इलेक्शना टायमार आमच्या नेणारपणाक लागून आस करप आनी मागीर 5 वर्सां गोंय सांबाळया म्हूण रस्त्यार येवन प्रोटेस्ट करप. जरी तर इलेक्शना टायमार आमकां चिकन, सोरो, पयशे जाय आनी ते निवडून येतरूच तेमी गोंय सांबाळलें जाय, अशें कशें जातलें? अशें कोण करतलो? डजंट मेक सेन्स, डज इट? सो वॉट इज द सोल्युशन? इज इट मनी? मनी इज नॉट द सोल्युशन. कम्युनिटी स्पिरीट इज. आतां थोडे गोंयकार म्हणटात गोंयांत आनी बरे गोंयकार घेवनले. जे कोण गोंयांत बरे गोंयकार उरलो नाय म्हणटात ते डीप डावन आपूण कोण तो एक्सपोज करता. बिकॉज लायक एट्रॅक्ट्स लायक. नो डाउट, opportunities all around, no doubt about it. So what do we do? Navigate them and surround with right people. आनी देवा कृपेन म्हणटात ते भाशेन गोंयांत आजुनूय कितलेशेच बरे गोंयकार आसात. आमकां एक गोंयकार असलो मेळटा की तांकां स्वताक कितलीशींच प्रॉब्लमां आसा तरूय आसतना दे वील डीग डीप इनसायड एंड फायंड द एनर्जी टू हेल्प अदर्स. आनी ते दुसऱ्यांक हेल्प करतात ते फाल्यां इलेक्शनाची बसपाक तयारी वा वीथ हिडन अजेंडा न्हय. नो, वीथ प्युअर हार्ट. And these are silent heroes. We don't need to create them. We just need to connect them. So let's remember,
जोरी तर आमकां गोंय सांबाळपाक जाय जाल्यार इट इज नॉट अबाउट हू हॅज द मोस्ट इंटेलिजन्स. इट इज नॉट अबाउट हू हॅज द हायस्ट एड्युकेशन. थोडे आमचे दे ब्रॅग अबाउट देर एड्युकेशन, रायट? The biggest problems in our world are created by highly educated people. Michael Faraday, one of the most influential scientists of all time, तो बूक बायंडींग फॅक्टरींक हेल्पर म्हूण कामांत आसलो. पूण आयज ज्यो रस्त्यार सगल्यो गाडयो भोंवतात, शेतांनी आमचे जे वॉटर पंप चलतात, आमच्या कुजनांनी जे मिक्सर चलतात, दीस इज हीज हार्डवर्क एंड कमिटमेंट. No formal education. So don't let anyone tell you that you are not qualified to save your Goa simply because you don't have those fancy degrees. Your love for the land is your greatest qualification, and your community spirit is your power. It is also not about what language we speak. आमी ऑब्जर्व करतात त्या प्रमाणे थोडे आमचे गोंयकार अशे सुबे माजार इंग्लीश कळना जाल्यार उलोवपाक हांकडेतात, आनी थोडे गोंयकार मातशें इंग्लीश कळटा जाल्यार इंग्लीश कळना तांकां अंडर एस्टिमेट करतात. पूण जोरी तर इंग्लीश इज अ लेवल ऑफ इंटेलिजन्स जाल्यार हे UK इंग्लीश उलोवपी रस्त्यार कित्याक न्हिदतात? आल्बर्ट आयन्स्टायन, गॅलिलियो, निकोला टेस्ला, ते इंग्लीशमॅन आसूंक ना. ती खंयचीय लँग्वेज जावं, लँग्वेज इज नॉट द लेवल ऑफ इंटेलिजन्स. लँग्वेज इज द मोड ऑफ कम्युनिकेशन. फक्त आमचें मन बरें आसपाक जाय. आनी जोरी तर आमकां गोंय सांबाळपाक जाय जाल्यार इट इज अबावट गोंयकार हू इज गूड एट हेल्पींग अदर्स with pure heart. आनी आमकां खरेंच गोंयचो हुस्को आसा आनी जोरी तर लाँग टर्म विजन आसा जाल्यार फर्स्ट वी नीड टू गेट आवर फावंडेशन रायट. एंड दॅट फावंडेशन इज फर्स्ट 7 years of a child. And this is not political promise. This is biological fact. आनी जोरी तर तुमच्या कोणाच्याय घरांत 7 वर्सां सकयल भुरगें आसा जाल्यार हें फुडलें विडियो क्लीप बारीकसाणेन आयकुचें आनी सजमपाचो प्रयत्न करचो. Every human, this is a fact, every human first 7 years is a download, a hypnosis. The brain of the child under 7 is in a lower vibrational frequency. The child below 7 has a lower vibration in consciousness. So nature makes the first 7 years. What kind of programs are required to do this time? I say, how do you get them? You just watch. You watch your parents, you watch your siblings, and your community. Because you haven't learned 300,000 rules to think about. First 7 years of this, that's they observe it and just download it. They say, give me a child until it's 7 and we'll show you the man. They've been saying that for 400 years because they knew 7 years was the program period, and 95% of your life after that will be what the program is. आमकां खऱ्यांनीच जोरी तर गोंय सुदारलेलें जाय आनी आमकां खरेंच लाँग टर्म विजन आसा जाल्यार दीस इज द स्टार्टींग पॉयंट. आमी आमच्या भुरग्याचे सावन सुरू करपाक जाय. एंड आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट माय चायल्ड ऑर युअर चायल्ड, बट our child with community spirit. This seems like a big goal. Can we achieve this? Yes, we can. If there is a will, there is a way. And we don't need to convince everyone. We just need to understand law of diffusion of innovation. So, zmapaco projekt kruya. Some people the law of diffusion of innovation. And if you don't know the law, you definitely know your knowledge. The first 2.5% of our population are our innovators. The next 13.5% of our population are our early adopters. The next 34% are your early majority, your late majority, and your laggards. The only reason these people buy touch-tone phones is because you can't buy rotary phones anymore.
We all sit at various places at various times on the scale. What the law of diffusion innovation tells us is that if you want mass market success or mass market acceptance of an idea, you cannot have it until you achieve this tipping point between 15 and 18% market penetration, and then the system tips. So it's this here, this little gap, that you have to close. Because you see, the growing majority will not try something until someone else has tried it first. And these guys, the innovators and the early adopters, they're comfortable making those gut decisions. They're more comfortable making those intuitive decisions that are driven by what they believe about the world. These are the people who spent $40,000 on flat screen TVs when they first came out, even though the technology was substandard. And by the way, they didn't do it because the technology was so great. They did it for themselves. That's because they wanted to be first. Now, this is about spreading the message, and that is powerful. But believing in our ability to make change is even more powerful. Action so वर्सां 1900 ते 2006 आख्ख्या संवसारान जे सक्सेसफूल मुवमेंट जाल्यात ताचेर एक रिसर्च केल्ली आसा. एंड रिमेंबर, नो हेट स्पीचीस, नो वायलन्स, पीसफूल मुवमेंट. 100 वर्सांची रिसर्च सांगता त्या प्रमाणे जरी तर थोडेच विथ कम्युनिटी स्पिरीट एकठांय आयले जाल्यार वॉट आर द पॉसिबिलिटीज हाचो एक प्रूफ ऐकुया. Researchers looked at movements from all over the world and found that with 3.5% of the population actively engaged in fighting for change, they win every single time. म्हणजे जरी तर एका गांवांत 100 लोक असल्यार त्या 100यांतले फक्त 4 जाण विथ कम्युनिटी स्पिरीट फुडें सरले जाल्यार सेविंग गोवा इज नॉट अ मिरेकल, इट इज अचिवेबल रियलिटी, एंड वी आर दॅट 3.5%. यू आर द लास्ट होप गोवा इज वेटिंग फॉर. आणि जरी तर ह्या निमण्या वेळार पासून आमी सेल्फीश रावले जाल्यार दीस इज द रियलिटी. एंड रिमेंबर, ही जी नवी फ्लॅटां येतात व्हडल्या व्हडल्या बिल्डिंगांनी, तांचो प्रायस लाखांचेर उरोंक ना, क्रोरांनी जाल्लो आसा. आनी दुसरें, आमच्या गोंयच्या गांवांनी सुमार 100 घरां आसतात आनी तातूंत एक प्रोजेक्ट येता जाल्यार 500-600 फ्लॅटां येतात. 2 प्रोजेक्ट जाल्यार 1000 वयर जाले. म्हणजे गोंयकारांची 100 घरां आनी भायल्या दुडवारकारांची 1000 घरां. मागीर गोंयकार पंच सरपंची खबर सोड, पुडगास करता. हे जे फ्लॅटांत रावतात ते सगळे दुडवांकार आसतले. म्हणजे आमचे भुरगीं आपल्याच गोंयांत दुसऱ्यांची गुलाम जावन भोंवपाचे आसा. इफ वी कीप बीइंग सेल्फीश and keep dreaming about politics. खरें म्हणल्यार गोंयकारांक पॉलिटिक्स खेळपाचो टायम उरोंक ना. दीस इज आवर सर्वायवल. दीस इज द लास्ट चान्स गोवन हॅव टू सेव गोवा. तर गोंय कोण सांबाळटलो? इफ नॉट अस, देन हू? आमचेच बराबर थोडे देंवचार वा नेणार गोंयकार आसात, तांकां आयडेंटिफाय करतलो जाल्यार एक सोंपें एग्जाम्पल. समजुया खंयच्याय गांवांत 1-2 फामिली मदें डिस्प्यूट जाता आनी तातूंत जरी तर पॉलिटिशियन इनवॉल्व जालो, वॉट इज द फर्स्ट थिंग दॅट पॉलिटिशियन चॅक? दे डोंट सी द फॅमिलीज, दे सी वोट्स. आनी जरी तर तो पॉलिटिशियन वुल्फ इन शीप क्लोथींग जाल्यार त्या वयल्यान उज्यान पेट्रोल घालपी, बिकॉज दे बेनिफीट फ्रॉम आवर कॉन्फ्लिक्ट. जरी तर तांकां गोंयकारांचें वा गोंयचें पडोवन गेल्लें जाल्यार हे दोंगर कातरून शेतां करून नाका जाल्यार प्रोजेक्ट हाडून गोंयकारांची आयडेंटिटी वायपाट करूंक दिवपाचें न्हू. गोंयकाराचें सर्वायवल वॉटर लेवल नाका कडेन पावल्लें आसा. तर ह्या निमण्या वेळार तरी आमी एक सॉफ्ट ट्रूथ उलोवपाची गरज आसा. आमी फक्त
पॉलिटिशनाचोच गुन्यांव करप हें सारकें काय? आमी पॉलिटिशनाचो गुन्यांव कित्याक करता? ते सेल्फीश, तांकां दुसऱ्याचें पडोवन गेलें ना, आपल्याचेंच पडोवन गेलां. आनी जरी तर आमी बीन आमचेंच पडोवन गेलां, मी, जाल्यार आमचे मदें आनी पॉलिटिशनां मदें डिफरन्स कितें? प्लीज रिमेंबर, when we uplift each other, we all shine brighter. आनी जरी तर 1961 उपरांत आमी एकामेकाक आदार केल्लो, जाल्यार हे भायले आयज गोंयांत येवन गिरेस्त जावपाचे न्हय आनी आमी गोंयकार आपल्याच गोंयांत तांचे गुलाम जावपाचे न्हय. दीस इज आवर ओन क्रिएशन. आनी हे निमण्या वयल्यार जरी तर आमी गोंयकार वीथ कम्युनिटी स्पिरीट एकठांय जाले, वॉट आर द पॉसिबिलिटीज? 3 एग्जाम्पल्स हांव तुमच्या मुखार दवरतां. पयलें, जरी तर आमी वीथ कम्युनिटी स्पिरीट एकठांय जाले जाल्यार नो police officer or any official will dare to misbehave with you or ignore their job responsibility, because community spirit can restore law and order with zero tolerance. दुसरें एग्जाम्पल, आज जे डेव्हलपमेंटाच्या नांवान गोंयांत डिस्ट्रॅक्शन जाता ताचो परिणाम खूब वायट जावपाचो आसा आनी ताका लागून जायते गोंयकार कोर्टांत वयतात. पूण कोर्टांत एक पाव वीथ कॉर्पोरेट इन्फ्लुएन्स वा पयशाच्या फोर्सान त्यो केशी भायर पडटात. पूण जरी तर गोंयकार वीथ कम्युनिटी स्पिरीट एकठांय जाले जाल्यार वीथ कम्युनिटी स्पिरीट वी कॅन गॅदर सबस्टेन्शियल एविडन्स वीच इज नॉट पॉसिबल इंडिविज्युअली. आनी जरी तर आमी एज कम्युनिटी सबस्टेन्शियल एविडन्स तयार केलें जाल्यार इवन सुप्रीम कोर्टान ज्यो केसी भायर मारल्यात त्यो परत्यो उक्त्यो करूंक जाता. ताका रिव्यू पेटिशन म्हणटात. And even after that, if justice is denied, then there is something called curative petition. And remember, with community spirit, even impossible becomes possible. In all these changes of lives, there is a people. People in power and enemies will let me frighten and if you all those laws which are brought in force by the central government in some regions were applied to mob arrest, half these gentlemen were brought to jails. Were applied to mob arrest, half these gentlemen were brought to jails. Now read between the lines. With community spirit, even impossible becomes possible. तिसरें एग्जाम्पल, सेम लायन वीथ बाब फेडरल रिबेगो, हीच चार्टर रिबो. जरी तर आमी शिमोर्जान एकठांय जाले वीथ कम्युनिटी स्पिरीट आनी पॉलिटिकल पार्टी लागीं डिमांड केलो, डिमांड अ लॉ टू सिक्युअर फर्स्ट 7 years ऑफ एवरी गोवन चायल्ड, ऑर बाब सिरील सांगतलो ते भाशेन टॅक्स एक्झेम्पशन फॉर एवरी गोवन. आमी शिमोर जाणांनी जरी तर रिक्वेस्ट केलो पॉलिटिकल पार्टी, जाल्यार ते कितें म्हणटले, आमी वाचता मागीर सांगता. पूण जरी तर शिमोर जाणा सुवातेर 200 जाण एकठांय जाले, देन दे वील स्टार्ट टू टेक अस सिरियसली. आनी जरी तर 200 सुवातेर 500 जाण एकठांय जाले, दे हॅव नो चॉयस बट लिसन टू अस. एंड रिमेंबर, नेवर डाउट द स्मॉल ग्रुप ऑफ thoughtful, committed citizens. They can change the world. Indeed, it's the only thing ever has. So Nimne, if you believe what we believe, that community spirit is stronger than corporate politics, then don't just listen, but act. Tonight, we are not asking you to convince everyone. We are asking you to be among first 3.5%. Be the innovator, be the early adapter, the few who believe before the crowd. Don't let them divide us in the name of caste, creed, church, temple. Hindu, Christian, Muslim हे मागीर. आमी गोंयकार फर्स्ट.
We all breathe the same salty air. We all love the same land. Your Goa needs you. You are the last hope Goa has been waiting for. We may be small, but we are enough to begin an unstoppable wave of change. So please act now or after the meeting. Send a WhatsApp message, just the word Goa for this number, or give a missed call. Our team will connect with you. This is how we find community spirited Goenka. We need us, and together, yes, we can.